25 लोक मेलो तो मनीस पोतून काय मेळपाना. आज हे सरकारागे जे हे पॉलिसीज आहे आणि इलिगली जे खजान लँडान सॉल्ट पेनान जे भाशेन हे एलाव करीत आहे परमिशनान तेका लागून 25 लोक मेलो. ही जी आता कायदे काटाय हे कायद हाट घेवपा जाताय आणि असो 25 लोक मरना जावपाक. सो आज सरकारान 1 मिनिट सायलेन्स पासून दिल ना. गव्हर्नरान 1 मिनिट सायलेन्स मागील ना. आता आमी हेच उलयता हिंगा आत पूण तेगे काबा जाल म्हणटरी पूण लोजे कामा पूण घे नाजाल्यार तुमकां आनी अंतोस कोण म्हणलो ना. तूं काळीज म्हणलो ना. तूं कोणूय मेल्या जाता कोणूय कितें जाल्यार जाता तुमगे सरकार चलतलो. आनी ही परिस्थिती आज अशी जाल्ली आहा. तेंक कोणा काळीज ना तेंक कोणा कोण गेलो ना. आनी म्हाका सद्दा सगळे लोकांना आज हे चोवपा जाय. आम आज जे एज अ ऑपोजिशन आम युनायटेडली आमगे जे कर्तव्य आहा ते आम केल्ले आहा. तेंक जरी तरी दिसता तेंक काळीज आहा आनी तेंगे चूक जाल म्हूण जाल्यार तरी पूण हे जाल म्हणटरी पूण सगळ्यांनी तेम उब रावन म्हाका सद्दा 1 मिनिट सायलेन्स फॉर द सोल्स हू हॅव डिपार्टेड तेम करूंकूच जाय. हे प्रत्येक धर्मान आहा प्रत्येक हेंका. पूण हेंक म्हाका दिसता आज हेंका पावर माथ्यार मारलो आनी हो पावर माथ्यार मारून तेंकां हे सोसायटीक जो मोग दाखोवपाचो ते विसरून गेल्ले. सो वी स्ट्रॉंगली डिमांड दॅट दे हॅव टू करेक्टिव्ह एक्शन घेवपा जाय. हे गव्हर्नरान आता ऑनरेबल गव्हर्नर पयलपाट तो स्पीच दिवपा थिंग येयल्लो आहा तो जरी तरी गडबडान इसरोला जाल म्हणटरी पूण तें करूंक जाय. पूण हें करूंक जाय आनी गोंयकार मागोता तें हें करूंक जाय. आनी हें कोन्ना जाल्यार म्हाका दिसता हे 25 ओतमे जे आहाय ते ओतमे म्हाका दिसता हेंकां भरपूर त्रास करतले मुखार आनी हेंकां त्रास जातले. सो ऑपोजिशन लिडरान सांगलें की जी ब्रज ट्रेजरी जाली ही गोंयच्या सगळ्यांकून व्हडलो इतिहासान सगळ्यांकून व्हडलो इन्सिडेंट आनी 25 लोकांचो जो मर्डर केलो ह्या सरकारान. आनी सरकार जेन्ना आमी विरोधी पक्षाचे सगळे फुडारी हांगा उलयता आनी आवाज करता की ह्या ट्रेजेडीचेर कितें तरी ऑनरेबल गव्हर्नरान उलोवपाक जाय. आतां आमकां भायर काडले पण येदो व्हडलो इन्सिडेंट जेन्ना जालो एक मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन खंयचो मिनिस्टर जावं तो पंचायत मिनिस्टर आसूं जावं तो होम मिनिस्टर आसूं जावं तो एनवायरमेंट मिनिस्टर आसूं हेंच्यांनी खरें म्हटल्यार रेजिग्नेशन दिवपाची गरज आसली. कित्याक आयज ते कोणाक सस्पेंड करता ऑफिसरांक सस्पेंड करता आनी कोणाक सस्पेंड करता. सस्पेंड करून तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की रोखडेंच मागीर तांकां परत ड्युटेर हाडटले. पण जे कोण हेका जबाबदार आसा कित्याक हो भ्रश्टाचारी सरकार जे इतल्या लेवलाचेर भ्रश्टाचार पावल्लें आसा थंय आमकां हांवें जेन्ना विचारलें लोकलांक तांकां विचारलें ते म्हणपाक लागले जो तो क्लब आसा तो क्लब खाजन लँडान आनी तो सॉल्ट पॅन जो आसा सॉल्ट पॅनान तितलोच एरिया लँड यूज चेंज करून सेटलमेंट दाखयला. तो सेटलमेंट दाखयला तेंचे जे किचन आसा ते किचन सकयल आसले ते वयर सगळो स्लॅब घातला वयर हेंचो डान्स फ्लोर चलतालो सकयल वचपाक लागून इल्लोसो खोल हें आसली बुराक तासलो ते बुरकान अशें पॅक भितर वयचें पडटालें. आनी मॅक्सिमम जे हें जाल्या ते भितर जे किचनान आसा ते किचनान सगळे जॉन मेले म्हणल्यार जॉन मारून उडयले तांकां. आतां हेका परमिशन कोणान ग्रांट केली आनी हे मिनिस्टरांक कळनासतना ही परमिशन ग्रांट जाली. आमी त्या दिसा टीसीपी डिपार्टमेंटान गेले सीटीपी म्हणपाक लागली कितें आसा ते मिनिस्टर तयार हें करतले. म्हणल्यार आयज हे अशें जेन्ना घडटा आनी हें घडोवन घेतला हेची जबाबदारी मिनिस्टरांनी घेवपाक जाय. तुम्ही हरशीं कितें बरें जालें आनी कितें केलें नाल्यार आमी हें केलें आमी तें केलें म्हणटा. बट जें घडलां गोंयांत कशें मारून उडयल्या लासून उडयल्या आयज नॅशनल मिडियाचेर वचून गोंयचें नांव जें आसा तें घाण जालां गोंयकारांचें नांव घाण जाता. कित्याक हे आयज हो सरकार जो आसा हो सरकारान वाट लावन उडयल्ली गोंयची. थंय नॅशनल मिडियाचे तेंचे प्रो चॅनल बसून ते आमचे झरयता पूण हेंकां काय पडलेलें ना. चलो चलती का नाम गाडी. आनी जेन्ना आमी उलोवपाक सोदता हेज्या बाबतींत सांगपाक सोदता तेन्ना आमकां भायर मारून उडयता. ही हुकुमशाहीचो सरकार जाल्लो आसा. हांगा मुखेलमंत्री उठोवन सांगता की तांकां सांगा तांकां बंद करा. स्पिकराक उठयलो स्पिकर उठोवन आमकां भायर घातले. पण हेजी जबाबदारी घेतलो कोण. आयज अकाउंटेबिलिटी ही आसपाक जाय ट्रान्सपरन्सी ही आसपाक जाय. ही ट्रान्सपरन्सी खंयच उरलेली ना अकाउंटेबिलिटी खंयच उरलेली ना. जे भाजून मारल्या म्हणल्यार असो हे कोणाक मेवचो न्हू जे मरण जे आसा अशें कोणाक मेवचें दूख दिसता की गोंयांत येदी व्हडली एड्रेस स्टार्ट जालो तेन्ना तुमी सगळे ऑपोजिशन युनायटेडली वेलान गेले आनी तुमकां मागीर मार्शलान आउट केलो.
सो एक्झॅक्ट तुमची डिमांड कितें आसा ती? ना आमचो डिमांड सिंपल. आज जेन्ना 25 इनोसंट लोकांक ह्या सरकारान मर्डर केलेलो आसा, इट इज अ मर्डर, इट इज मोस्ट इनह्युमन. आनी ब्लॅक डे इन गोवाज हिस्ट्री when 25 people lost their lives for no fault of theirs. There was no fault. आमी एक पयले सुवातेर तांकां श्रद्धांजली दिवपाक पयले सुवातेर म्हाका दिसता we had to remain in silence for 1 minute silence. हेंय हांव मागतालो. पूण first of all, honorable governor had to speak on this Birch tragedy. This is not a natural disaster. This is man-made tragedy. And there is blood on the hands of this government for 25 innocent lives that were lost. They were Indian citizens. या सरकाराची इतली दादागिरी हुकुमशाही वाढलेली आसा आणि पॉलिटिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी हेजी फिक्स जावपाक जाय. हू पॉलिटिकली इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस 25 डेथ्स? थोडे पीपल आर मेड scapegoat. You look at, say, for example, the Sarpanch or the secretary has been made a scapegoat. But what was the environment ministry doing? What was the panchayat ministry doing? What was the home ministry doing? And हेज मुखार इसल्यो ट्रेजेडी मुखार गोंय जावपा ना पूण कित गॅरंटी आहा? तर हेजेर म्हाका दिसता आमी एज ऑपोजिशन वी रिक्वेस्टेड दी ऑनरेबल गव्हर्नर that he should speak first on Birch, speak on the corruption. करप्शन हें घडटा म्हणून ऑपोजिशन म्हणटायच, पूण आतां रुलिंगाचे आमदार आदले मंत्री हेय उलयता. आनी हे एक सायडीन जेन्ना आमचे प्रधानमंत्री म्हणटा ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, दुसरे सायडीन हे इंजीन जे पळय हा हे खाता दुसऱ्याक जे आहाय तेकाय म्हणटा काय म्हूण. कितले खाता रे बाबा? लिमीट आसपाक जाय, लिमीट ना. आनी आमकां अशेंय गमोन आयलां की जेन्ना ह्या खात्याचे जे मंत्री आहाय हे सगळे करप्शनान इन्वॉल्व आहाय. आज हे करप्शन म्हणटाय ते बंद जावपाक जाय. आमी म्हणटा ते जाले. स्टेट एक्झिक्युटिव्ह मेंबर बीजेपीचे म्हणटा, आदले मंत्री आदले आमदार म्हणटा. सो दिस नीड्स टू स्टॉप. गोवा टुडे इज इन अ क्रायसिस. गोवा इज बर्निंग इन द फॉर्म्स ऑफ फायनान्शियल. आज जे कितें केलां इज वॉट वी आर एक्सपेक्टेड टू डू. आमचें कामूच हें आनी आमचें न्ही तुमचेंय काम हें. सरकारान जे मनशांक धरल्या म्हणल्यार स्केपगोट म्हणले जे लिडर ऑफ ऑपोजिशन, हे स्केपगोट हे एंटायर हें आय वॉश करूंक सोदना. गव्हर्नरान पयलीं सादी रीत म्हणून पयलीं ताका श्रद्धांजली दिवंक जाय आशिल्ली, जी ताणें दिवंक ना. हें एक जालें. दुसरें आमचे कडेन सारकें इन्फॉर्मेशन आहा की जे सॉल्ट पॅनाचेर हे रेस्टॉरंट बर्च बाय रोमियो लेन म्हणून आशिल्लें हें एक खाजानान आहा. आनी खाजान म्हणटा तें मार्क्ड आसता CZMP. आनी CZMP 2011 2,07,000 मिटर खाजान दाखयलें, जेन्ना एक्चुअली 8 लाख मिटर आसात. म्हळ्यार अलॉंग द बागा रिवर 8 लाख स्क्वेअर मिटर खाजान आसपाक जाय, थंय 2,07,000 दाखयला. म्हणून हे रेस्टॉरंट जावपाक पावले सॉल्ट पॅनाचेर आनी थंय उजो लागलो आनी थंय 25 लोक मेले. आनी गोंयचें नांव इबाडलें. गोंयचो ब्रँड गोवा म्हणटा तो काबार जालो. आनी हे ब्रँड गोवा काबार जावन पसून हे लज नाशिल्ले सरकाराक ताजेर श्रद्धांजली दिवंक कळना, काळीज म्हणटा तें ना. तांचे ओन म्हणल्यार प्रो बीजेपी चॅनल्स पसून आहात हे उलोवपाक लागिल्ले आहा की कितें जाता काय म्हणून, सरकाराक कोणाक देंवयता काय म्हणून. हे ते कांय जावंकूच नाशिल्ले भशेन करतात. ते गोंय उरूंक ना. सो लोकांचो सगळ्यांचो डिमांड आहा ही गोंय म्हणटा तें गोंय करा परतें. आनी ताचे खातीर असलें जें कितें जाता ताचे कोण खरो रिस्पॉन्सिबल आहा तो आमी फायंड आवट करपाक जाय. आनी तें करप हें आमचें कर्तव्य जाता आनी सरकाराक एक्सपोज करप हें कर्तव्य जाता. जेन्ना सरकार उलयनासतना ती लिपोवंक सोदता तेन्ना ताजेर प्रोटेस्ट करप हो आमचो डेमोक्रेटीक रायट. जो डेमोक्रेटीक रायट आमी केला, एकवटान केला आनी लोकांक हेंच जाय आनी हें आमी लोकांचे एस्पिरेशन्स फुलफील केल्ली आहा.